आज वट्ट 5,55,00,000 रुपये खर्च करून तो बीन ट्रायबल सबप्लॅनाच्या अंतर्गत ह्या रस्त्याची आज आम्ही डागडुजी करपाचे ठरलेले आसा। त्याचे कारण मुख्य उद्देश तुमकां खबर आसतलें की 2 वर्सां पयलू ह्याच रस्त्याचेर एक मोठो आघात जाल्लो आशिल्लो। जी रस्त्याच्या सायडीच्यान जी झाडां जी आशिल्लीं ती भर पावसान पडून एक अघटित घटना मृत्यू ह्या रस्त्याचेर घडिल्लो आशिल्लो। बरेचशा फावटी कितें जातालें की खंय तरी कोण फुडाकार घेयनाशिल्लो पूण ताका आमकां कितलें नुकसाण सहन करचें पडलें ह्या दृश्टिकोनांतल्यान हो रस्तो वायडनींग जावचो, त्याच प्रमाणे कल्वर्ट्स जावचे, कारण बरेचशे डोंगर आसा, दोंगरांतल्यान उदक येता आनी ताका उदक वचपा खातीर जसो आमी अमरखण्या रस्तो केल्लो आसा ह्याच भागांतल्यान म्हणजे आमच्या हनुमान मंदिरा कडल्यान मुखार ते सावयवेरें सड्यार सुद्दां जो रस्तो वेला तसो तरेचो रस्तो करचो ह्या एंगलाच्यान हे रस्त्याचे आज आमी काम हातान घेतिल्लें आसा। उद्देश इतलोच आसा की जीव हो खूब म्हत्वाचो आसा। आमच्या निश्काळजीपणा खातीर किंवा कोणाचें तरी ऑब्जेक्शन आसा आणि म्हणून ती आमकां झाडां मारपाक मेळना, ताका आमकां इतलें नुकसाण सोंसचें पडटा, हें जावपाक जायना। म्हणून हांव अर्ज करतलो तुमच्या सगळ्यांच्या माध्यमांतल्यान ह्या आमाडी टू पालसरें बितकीचें आमचें जें जंक्शन जें आसा, जितले जाणांची रोड सायडीच्यान जी प्रॉपर्टी आसा, मागीर थोडी सरकाराची आसा, थोडी प्रायवेट आसा, ह्या लोकांनी जे वेळाचेर काम जेन्ना सुरू करतले त्या वेळाचेर खंयसलेच तरेचें ऑब्जेक्शन हाडचें न्ही अशी म्हजी हात जोडून सगळ्यांक नमळायची विनंती आसा। एक एम्ब्युलन्स जर व्हरतलो जाल्यार म्हाका दिसता गाडी मारपाची पावपाची गरज आसा। अशे तरेचे काही डेव्हलपमेंट आमी आज केल्ले आसा। ह्या गोष्टी करपा खातीर आमकां थोडीशी नाराजी आमी घेवची पडल्या, पूण आमी सदांच हांव असो विचार करता, म्हजेले पंच मेंबर, सरपंच आनी जिल्हा पंचायत हांव सदांच सांगता आमी जे कामा खातीर निवडून आयिल्ले आसा ते काम करपाक जाय। कोणाचे आमी मत मेळोवपा खातीर आमकां काम करपाचें ना किंवा म्हाजें हें मत वयतलें असो विशय कांय ना। आमकां शेवट ज्या कारणा खातीर आमी निवडून आयिल्ले तें कारण आमकां यशस्वी करपाक जाय। त्या दृश्टिकोनांतल्यान कोणा कडेन आमकां 2 हात सुद्दां करपाक जाय, ते करपा खातीर आमी ऑलरेडी केल्ले आसा आनी मुखारू आमी करपाक तयार आसा। कारण आमी सर्वसामान्य लोकांचें हित पळयता आणि जे डेव्हलपमेंटाच्या माध्यमांतल्यान आनी म्हाका अभिमान आसा, आज पर्यंत अभिमान आसा की म्हज्या मतदारसंघातले रस्ते हे खूप परिपक्की आसात एज फार एज अदर कॉन्स्टिट्युएन्सीज आज कन्सर्न। आणि हे कित्याक लागून शक्य जालें, हे शक्य फक्त म्हजे सगळे PWDचे इंजिनियर आहात, स्टाफ आसात, पत्रकार आसात, खास करून ग्रामस्थ आसात, ते पावलो पावली बाबा हांगसर एक तरी खड्डो पडिल्लो आसा थंय आमकां कितें तरी करप, आणि ते कांयच न म्हणून आसा। कारण आमकां सदांच आमी म्हणटात की लोकांची जगणे, लोकांची काळजी घेवप हे आमचें प्रथम कर्तव्य जावन आसा। आनी त्याच अनुषंगान आजचो हो रस्त्याचे वायडनींग आणि तेजे बाकीचे सगळे काही गोष्टी बॉक्स कलर्ड जेणे करून मुखावेले 20 वर्सां ह्या रस्त्याक परत एकदा हात लावपाक जायना ह्या दृश्टिकोनांतल्यान प्लॅनिंग आसा। कारण आज पर्यंत जे संपूर्ण गोंयान भितर आज बरीचशी पायपां घालून रस्ते केल्ले आसात, पूण ते पायपां घालून रस्ते कारण कित्याक जेन्ना पावस येता, चोक जाता आणि रस्त्या वयल्यान उदक येता आणि रस्ते पिड्यार जाता, पूण हे काही गोष्टी जावपाक जायना। ह्याच अनुषंगान एक रस्तो म्हजो परिपक्व पूर्ण करपा खातीर आमी आज हे कामाची शुभारंभ केल्लो आसा।